दाबोळीं पेट्रोलियम लिकेजेचो फॉल्ट सापडलो अशें सांगून सरकार लोकांक पिश्यांक काडटा. फॉल्ट जो सापडलो जागो दाखयला हो वेगळोच आसा. पंजाबाच्यान डॉक्स कॉड हाडून हो फॉल्ट सापडलो अशें व्हडले दबाज्यान सांगलें, पूण हो फॉल्ट जो आसा हो अजून सापडनाच. सरकारान ह्या संबंदी सकल चवकशी करची अशें तारा केरकर हांणी म्हणला. आमी आज दाबोळी आसा आनी ज्या जाग्यार पेट्रोल मेळा म्हणटा पळय न्हू त्या जाग्यार आसा. हे हांगासर टँकी आसा, हे पायपलायन आसा आनी ह्या पायपलायना कडेन पेट्रोल मेळा म्हूण आमचें तें स्वान पथक जें आसा तेणें दाखयलां की हांगा मातसो सुद्दां न्ही वास येना, वास अजिबात येना. ज्या जाग्यार आमी बांयचेर वयतकूच 50 मिटर 100 मिटराचेर वास येवंक लागतालो खंय तरी हांगा पेट्रोल चिरपता म्हणून, तशें हांगा अजिबात वास येना. इतलें पेट्रोल जर हांगासून गेलां जाल्यार हांगा मातसो सुद्दां हांगासर उदकाचो म्हणजे पेट्रोलाचे येना. हांगा आमचे पळयलां तुमी हे नेव्हीचे सामान दवरपाचे ऑफिस आसा, थंयसर मागीर ते जंक्शन आसा, ते आसा आमचे सिग्नलाचे जंक्शन. आनी हे आमी म्हणजे तुमकां कळ्ळें की हांव खंय आसा ती. हे हांगासरले बांयचे हे जे पायपाचे पेट्रोल इतल्या सकयल म्हणजे तेवटे हांगा पावले दाबोली सकयल्या बांयचे निलिमाच्या घरा कडेन. हे कशें सत्य आसा? खंय तरी हांगा उदक मुरता अशें आमकां दिसता. खंय तरी हांगा चोरपणां चड चल्ला म्हणजे खंय तरी लोक बोवाळ मारता म्हणून कितें तरी लिपोवन दवरपाक हो सरकार आनी हे कंपनी कितें करता जाल्यार खबर ना. हांगा अजिबात त्या एका कोणाक ते आमच्या स्वान पथकाक वास येयलो, पण हांगा बारीक कितें चिरपता आसतले इतले पेट्रोल लिकेज जावन ह्या पथासून तेवटेन वयचे नासले. हे खरें म्हणजे चिकले देवंक जाय आसले, हे हांगासरले हे अशे चिकले देवपाक जाय आसले स्टेट. अशें वचत तशें कितें पावता? आ तशें माटव्या कशें पावता? माटव्या पावले कशें? कोणाक पिशान काडटा? हे सरकारूय पिशान काडटा आनी हे कंपनीवालेय पिशान काडटा. पळया तुमी हे अशी दिशाभूल लोकांची करून खंय तरी हे प्रकरण दामोवपाक सोदता काय कितें असो आमकां दुबाव मारता. चोरपणां हे पयलीं पासून चालू आसा आनी हे चलता. आनी कितें आहा अडानीच्या न्हू म्हणून तेजे नांव बदनाम जातले म्हणून हे नाटक करता. आनी हे कंपनीतले ऑफिसर तेतून सामील आसूंक जाय, आमचो हांगासरलो स्थानीक आमदार तेतून सामील आसूंक जाय. आनी म्हणूनच हे प्रकरण खंय तरी लिपोवन दवरपाचे प्रकरण ना जाल्यार आमदाराक हे चड मेळपाक जाय आजेचो बटवो म्हणून तो खंय तरी प्रयत्न करता, कितें तरी धापून दवरपाचे प्रयत्न करता अशें आमकां दिसता. पळयात तुमी हांगा पेट्रोलाचो एक खांब्याचो वास येना आनी त्या स्वान पथकाक हांगा इल्ले मेळे आसतले बेश्टो वास. हांगासून जर इतले 40-45 टँकर पेट्रोल काडला तेंच्यांनी आनी हांगा कांयच दिश्टी पडना, हांगा कांयच दिश्टी पडना, कांयच वास येना. वा रे तुजी, वा वा, हे बरें दिसता हांकां लोकांक पिशान काडपाक न्हू. नंबर 1 सरकार, देव बरें करूं.